देव बरो दीस दिव तुमकां सोमेस्तां देवदूतान हाडिल्ल्या देवाच्या संदेशाक मोरी संपूर्ण तितून समर्पण दिता आनी ती म्हणटा तुज्या उतरा प्रमाणे मुजे तें जावन दी. पळय मोगाच्या भाव भयणींनो, कितें तिची आशा, तिची योजना, तिची खुशी तिच्या जिवितांत आसली सगळी ती देगेक दवरता आनी देवाच्या उतरांक तिच्या जिवितांत ती काम करून सोडता. मोगाच्या भाव भयणींनो, देवाची योजना आमकां कळी जायचे जाल्यार आमी देवाच्या उतराक संपूर्ण रितीन आमकां सोडून दिसय. आमच्या जिवितांत काम करून आमी सोडिसय. केदोळा आमी देवाच्या उतराक आमच्या जिवितांत काम करून सोडता आमी तेदोळा देवाची योजना, देवाचे उद्देश, देवाचें आलोचन आमकां कळटा. केदोळा देवाचें आलोचन आनी देवाचे उद्देश आनी देवाची खुशी कितें जर तर आमकां कळना जाल्यार आमकां देवाक मेसवूंक जायना. आमी मेसवूंक प्रयत्न करये पूण आमकां मेसवूंक जायना. आमी जायत्याच कामां करता देवाक मेसवूंक. देवाक कोणायकी मेसवूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार मेसवूंक जायना म्हळ्यार देवाचें येवजन जावन आसा जेजू क्रिस्ताक तुवें जाणा जायचें. जेजू क्रिस्ताक तुवें जाणा जायचें तें देवाचें येवजन. त्या येवजना प्रकारच तुवें मोसाचें. हांवें आनी तुवें मोसाचें. संपूर्ण रितीन केदोळा तुवें जेजू क्रिस्ताक तुजो सोमी आनी धनी म्हणून तूं मानून घेताय, देवाचें येवजन तुका कळटा आनी उपरांत तूं देवाक मेसवूंक शकताय. पळया, आज आमकां हांगा एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वाचपाक शिकोवप आमी वाचपाक दुसऱ्या वाचपाक आमकां पळोवंक मेळटा. कितें म्हणल्यार सर्व आशिर्वादां खंयची संवसाराची न्ही, सर्गींची सर्व आशिर्वादां जेजू क्रिस्ता थंय आसा. कोणा थंय आसा? जेजू क्रिस्ता थंय. आनी जर तर आमी ह्या जेजू क्रिस्ताक आमी जाणा जाताना सर्व आत्मीक आशिर्वादां, सर्गींची आशिर्वादां, देवाच्या आशिर्वादां अनुभव करूंक जाता. थोडी हांगा, थोडी उपरांत आमचो हो जीव सर्गीं गेल्या मागीर. आनी पळया, आनी एक थंय पळोवंक गेल्यार जेजू क्रिस्ता मुखांत देवान आमकां ताची भुरगीं केल्यात. कशी आमी भुरगीं जाल्या देवाची? जेजू क्रिस्ता मुखांत. आनी उपरांत जेजू क्रिस्ता मुखांत म्हळ्यार जेजू क्रिस्ता मुखांत म्हळ्यार ताच्या कश्टा मरणां थंय, ताच्या पुनर्जिवान कोणा थंय कोणें भरवोसो दवरल्या थंय तांतूंत आमी कितें जाता? गतावीन आनी भाग्यवंत जावन देवा मुखार उबे रावन आमी नितीवंत जावन उबे रावंक हें आमकां योग्यता मेळटा. पळया मोगाच्या भाव भयणींनो, आनी हें देवाचें येवजन जावन आसा. आनी हें सगळें हांवें आनी तुवें प्रत्येक रितीन जाणा जावन ताच्या नांवाक महिमा हाडिसै. ताच्या नांवाक महिमा हाडिसै म्हणून देवान म्हाका आनी तुका विंचल्या. आमेन.